नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. कर दर उणे जाल्ल्यान दिसपट्ट्यो वापराच्यो वस्तू सवाय जातल्यो आनी उपभोगा आदारीत वाड नेटान जातली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. जीएसटी सुदारणा ही आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल थारतलें अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज अरुणाचल प्रदेशांतल्या इटानगरांत 5,000 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. आयच्यान शारदीय नवरात्रीचो शुभ उत्सव सुरू जाता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवरात्रीची परबी भेटयल्या. भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण अस्तंत बंगाल, गुजरात, केरळ, माहे, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र हांगा व्हड प्रमाणात पावस पडटलो. दुबय आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाचेर जाल्ल्या आशिया कप 2025च्या सुपर 4 स्टेजात भारतान पाकिस्तानाचेर 6 विकेटींनी जैत जोडलें. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी माल आनी सेवा करांतल्या बदलांक फुडल्या पिळगेंतल्यो सुदारणा अशें म्हळां, जाका लागून अर्थवेवस्था घटमूट जातली आनी देशभरांतल्या मध्यमवर्गीय तरणाटे आनी गिरायकांक थाकाय मेळटली. काल सांजे देशाक उद्देशून उलोवप करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी नवरात्रेच्या पयल्या दिसा लागू जावपी जीएसटी सुदारणांक बचत उत्सव अशें म्हळां. कर दर उणे जाल्ल्यान दिसपट्ट्यो वापराच्यो वस्तू सवाय जातल्यो आनी उपभोगा आदारीत वाड नेटान जातली अशें तांणी सांगलें. जीएसटी सुदारणा ही आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल थारतलें अशें तांणी सांगलें. नवे माल आनी सेवा कराचे दर आयज लागू जातात. 12% आनी 28% कर स्लॅब काडल्यात. आतां फकत 5% आनी 18% कर स्लॅब आसतले. लक्झरी वस्तू सोडल्यार सगळ्यो वस्तू आनी सेवा ह्या 2 स्लॅबांत पडटल्यो. ह्या सुदारणांक लागून देशाची विकासगाथा बदलतली आनी तरणाटे नवमध्यम वर्ग, शेतकार, बायलो आनी उद्देजकांक ह्या बचत उत्सवाचो व्हड फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें. राष्ट्राच्या उदरगतीच्या प्रवासात दरेक राज्य एक समान भागीदार आसतले हाचेर तांणी भर दिलो. फुडल्या पिळगेंतले जीएसटी सुदारणा, बचत उत्सव आनी नवरात्रां खातीर तांणी राष्ट्राक परबी दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें, अन्न पदार्थ, वखदा, साबण, ब्रश, टूथपेस्ट, भलायकी आनी जीवन विमो आनी हेर खुबश्यो सेवा एकतर करमुक्त आसतल्यो वा फक्त 5% कर आकारतले. सरकारान कर वेवस्था सोपी केल्या अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. 2014 वर्सा सत्तेर आयल्या उपरांत राज्य आनी वेगवेगळ्या भागधारकां कडेन सल्लो घेवन तांच्या सरकारान माल आनी सेवा कराक प्राधान्य दिलां अशें तांणी सांगलें. नागरीक देवो भव ह्या मंत्रान आपलें सरकार मुखार वता अशेंय मोदी हांणी सांगलें. जीएसटी बचत महोत्सव सुरू करपाची घोशणा करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें की देशांतल्या कर वेवस्थेत हो एक नवो अध्याय. आयच्यान जीएसटी सुदारणा चालीक लागतकच मोटारींचेर कर उणो करून नागरिकांक व्हडली सुटका मेळटली. 2 चाकी आनी ल्हान गाड्यांवेलो कर 28% वेल्यान 18% जाता. मजगतीं व्हड गाडयांचेर 40% कर लावचो पडटलो आनी ह्या गाडयांचेर सेस रद्द केला. सरकाराच्या ह्या निर्णयाक लागून व्हड गाडयांवयल्यान प्रभावी कर उणो जातलो, जाका लागून खरेदीदारकांक ती चड परवडटली. ते भायर मोटार गाडयो आनी मोटरसायकल तयार करपाक वापरिल्ल्या चडशा घटकांवेलो कर 18% मेरेन उणो केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज अरुणाचल प्रदेशाक भेट दितले. इटानगरांत 5,000 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. भौशीक सुवाळ्याकय ते मार्गदर्शन करतले. अरुणाचल प्रदेशाची राजधानी इटानगर आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां येवकार दिवपाक पुरायपणान तयार आसा. शारभर व्यापक वेवस्था केल्या आनी सुरक्षा उपाय वाडयल्यात. ह्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री 3,700 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या 2 मुखेल जलविद्युत प्रकल्पां खातीर आनी 1,291 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या हेर 10 मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. जलविद्युत प्रकल्पात 186 मेगावॅट टॅटो जलविद्युत प्रकल्प आनी 240 मेगावॅट हेओ जलविद्युत प्रकल्प हांचो आस्पाव जाता. हे दोनूय प्रकल्प शियोमी जिल्ल्यांत आसात. ह्या उपक्रमाक लागून राज्याची वीज निर्मिती क्षमता खूब वाडटली आनी थळाव्या उदरगतीत योगदान दितले. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी थळाव्या करदात्या, वेपारी आनी उद्देग प्रतिनिधीं कडेन संवाद साधून हालींच जीएसटी दर युक्तिवादाच्या परिणामाचेर चर्चा करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज त्रिपुराच्या उदयपुरांत 51 शक्तीपीठांतल्या एका पुनर्विकसीत केल्ल्या माता त्रिपुरा सुंदरी देवळाचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री अरुणाचल प्रदेशांतल्यान दनपारां अगरतला पावतले. उपरांत उदयपुरांतल्या गोमती जिल्लो मुख्यालयात वचून प्रसाद येवजणे खाला परतून विकसीत केल्ल्या त्रिपुरा सुंदरी देवळाचें उक्तावण करतले. तशेंच प्रधानमंत्री देवळांत पुजा करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आयच्यान शारदीय नवरात्रीचो शुभ उत्सव सुरू जाता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवरात्रीची परबी भेटयल्या। धैर्य, संयम आनी निर्धाराची भक्ती हांणी भरिल्लो हो पवित्र उत्सव सगळ्यांच्या जिवितांत नवें बळ आनी नवो विश्वास हाडटलो अशी आस्त प्रधानमंत्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर उक्तायल्या। आयज नवरात्रांत मां शैलपुत्रीच्या पुजेचो दीस। देवीच्या मोगान आनी आशिर्वादान सगळ्यांचे जिवीत भाग्य आनी भलायकेन भरिल्ले जावचे अशी आस्त मोदी हांणी उक्तायली। नवरात्रीचो हो शुभ प्रसंग हे खेपे खूब खाशेलो आसा। जीएसटी बचत महोत्सवा वांगडाच ह्या काळात स्वदेशीच्या मंत्राक नवी उर्जा मेळपाची आसा अशें तांणी सांगलें। विकसीत आनी आत्मनिर्भर भारताचो संकल्प साध्य करपा खातीर सगळ्यांनी सामुहीक यत्नांत वांटो घेवचो असो उलो तांणी मारलो। भारतीय हवामान खात्यान आयज ओडिशांतल्या एकसुऱ्या सुवातांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला। आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगाय कांय वाठारांनी पावसाची शक्यताय आसा। भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण फाल्यां अस्तंत बंगाल, गुजरात, केरळ, माहे, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा, उत्तर अंतराळ कर्नाटक, तेलंगणा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांतय व्हड प्रमाणांत पावस पडटलो। तशेंच झारखंड, अंदमान निकोबार जुंवे आनी दर्यादेगेवेल्या आंध्र प्रदेशाचेर वीज आनी वादळी वाऱ्यासयत पावसाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। तशेंच फुडल्या 3 दिसांत देशांतल्या उत्तर उदेंत वाठारांतल्या कांय सुवातांनी व्हड पावस चालू उरतलो अशें हवामान खात्यान सांगलां। ह्या म्हयन्याच्या 20 तारखेमेरेन देशभरात 2,83,000 वयर भलायकी शिबिरां घडोवन हाडल्यात अशी माहिती भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान दिल्या। भारतभर 17 सप्टेंबराक सुरू जाल्ल्या ह्या मोहिमेंतल्यान लाखांनी बायलां, भुरगीं आनी कुटुंबांक व्हड प्रमाणांत व्यापक भलायकी सेवांचो लाव मेळटा। देशभरांतल्या 76 लाखां परस चड नागरिकांनी हे मोहिमेक नोंदणी केल्या अशें मंत्रालयान सांगलां। ही आसा एक कळोवणी। आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता। पदवीधर कोंकणी भाशेचे पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें। अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो। अर्ज धाडपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर 2025 आसा। खेळांत दुबय आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाचेर जाल्ल्या आशिया कप 2025च्या सुपर 4 स्टेजांत भारतान पाकिस्तानाक 6 विकेटींनी हारयलो। स्पर्धात्मक 172 धांवड्यांचो फाटलाव करून भारतीय पंगडान 7 बॉल उरिल्ले आसतनाच जैत जोडले। आतां परतून एक फावट काय मुखेल खबरो। कर दर उणे जाल्ल्यान दिसपट्ट्यो वापराच्यो वस्तू सवाय जातल्यो आनी उपभोगा आदारीत वाड नेटान जातली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें। जीएसटी सुदारणा ही आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन म्हत्वाचें पावल थारतलें अशें तांणी सांगलें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज अरुणाचल प्रदेशांतल्या इटानगरांत 5,000 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांची बुन्याद घालतले। आयच्यान शारदीय नवरात्रीचो शुभ उत्सव सुरू जाता। भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण अस्तंत बंगाल, गुजरात, केरळ, माहे, कोकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाडा, उत्तर अंतराळ कर्नाटक, तेलंगणा आनी अस्तंत मध्य प्रदेशांत व्हड प्रमाणांत पावस पडटलो। दुबय आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाचेर जाल्ल्या आशिया कप 2025च्या सुपर 4 स्टेजांत भारतान पाकिस्तानाचेर 6 विकेटींनी जैत जोडलें। आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज 6:30 वरांचेर। नमस्कार।